केश हाय तुमी बरी हाय न्हू आमी बी बरी हाय आनी आतां च्या पिले आनी हाय वचय शेणो नाय स्कुलाक गेलो ना बंद ना तो जोर येता आनी हायची रेसिपी न्हू तुमकां दाखयता बांगड्यांचें गिजाद कोता ओके ग्रीन तें आतां नको तुमकां कितें म्हणटाय तें आमी गिजाद म्हणटाय तेका चयल्या जाली मुगे रेसिपी आनी मागीर तुमकां लायक जाता जाल्यार तुमी शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन ओके लेट्स गेट स्टार्ट आतां तें गिजाद करपा न्हू हेचो एक पयलीं बांगडे काटकोले सॉल्ट लायला दवरला ओके आनी कोरिएंडर जिंजर लसणींबोय धाकलीशी आनी तिकी ग्रीन चिलीज गेले 3 तुमकां जाय तितू घेवपाच्यो तिखसाणी आनी ऑनियन बारीक काट केला 2 धाकले टोमॅटो बारीक काट केला टॅमरीन कालाफूर थोडी मिरयां थोडी 10 घेता हाय ती ओके आनी हेचें जिरें आनी टर्मरीक पावडर घातले ओके आतां न्हू हांव होणमाता पयलें होणमापा न्हू आतां ऑयल घाता कढाई बरी गरम केल्या आनी ना मारपा दोता हेजे दोता आनी हांव आतां हो सगळो मसाला घालून ग्रायंड कोता उदक घाता आनी ग्रायंड कोता ओके एक सायडी हँडल आनी तिनूय ग्रायंड करून घेता चड मसाला तो घायलो आनी हल्दी पावडर घाता 1 टेबल स्पून आनी थोडेंशें जिरें ओके आतां हें उदक घाता आनी ग्रायंड कोता फायन पेस्ट कोता ते मागीर होण जायत येता आनी हो मसाला हांवें ग्रायंड केलो अशें करून ओके आनी तितून टोमाट घाता बरें गोल्डन ब्रावन जावपाचें रावता ओके आनी मागीर मसाला घालपाचो वांटिलो तो मगे मसाला जालो आतां हो मसाला घाता होण जालें मगे तें ओके हो मसाला घाता आतां बरें हें कोता अशें करून बाय मिस्टेकीन मसाला म्हणपा येयला होण जालें म्हणपा ओके बरें न्हू पयलें हें भाजिलां हें मसाला अशें करून आनी तें आतां मिक्सरा लागलो न्हू तेजें उदक घाता बरो बॉयल येतुसा रावता अशें करून मिक्स कोता सॉल्ट बी तुमगे चोयन टेस्ट वायज घालपाचें सॉल्ट ओके थोडीशी शुगर बरो बॉयल येवपुसा रावता सो बरो बॉयल येयलो तेका आतां आनी हें नुस्त्या न्हू सॉल्ट लायलो हांव ऑलरेडी अशें करून घाता फ्राय करून देखून घालपाक जाता म्हळ्यार हांव न्हू अशें करून कोता थोडी फ्राय बी करून घाताय आनी मागीर अशें करून सिंपल थंय नुस्त्या घालून जालें मगे सगळें आनी थोडी शुगर उडयता ताका टेस्ट मागीर सॉल्ट घातलें ओके कोणा मॅगी जाय मॅगी घालपाची कित्याक नुस्तें ऑलरेडी मीठ बी लायलो हा न्हू आतां हांव थोडीशी सॉल्ट चोयता आनी मागीर टेस्ट कोणा मॅगी जाय जाल्यार मॅगी घालूंक जाता चिकन वेज मॅगी ओके हाफ टेबल स्पून सॉल्ट ओके आनी थोडीशी हाफ मॅगी घाली चिकन मॅगी हाफ हांव स्लोली हें करपाचें हांव नुस्त्या पिसडवतलें विनेगर बी कांय यूज केलो ना आमसाणीचेरू केला आनी टोमाटांचेर ओके जाय जाल्यार विनेगर घाले तुमगे टेस्ट वायज सो ह्यानी घाले ओके
सारकें जालां चल मगे गिजात रेडी आतां हांव काडटा आनी मेळटा तुमकां गॅस फ्लेम ऑफ करून एक मोठे मगे बांगड्यांची गिजात ओके ही मगे डॅडीची रेसिपी ओके सो हे तुमी ट्राय करूया आनी मागीर म्हाका सांगाय कमेंटा ओके शेणान सायकल चलयता आतां आमगे जालें आतां आमी जेवपा वयताय आनी ती रेसिपी तुमकां लायक जात जाल्यार मागीर म्हाका सांगल्या जालें तुमी ट्राय केल्या जालें घरा कडेन आनी म्हगेले ब्लॉग्स तरी 12 o'clock येल ना न्हू जाल्यार इवनिंग 6 o'clock म्हळ्यार येतले ब्लॉग्स कित्याक हेंचा मातशें बिजी हा टायमाचेर जायना ओके हांव ट्राय करता म्हगे बेस्ट हें करपाक आनी मागीर तुम चोयल्या जाल्यार तुम बेल आयकॉन ऑन कराय तुमकां नोटिफिकेशन येतले तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन मागीर शेअर कराय तुमकां लायक जाता जाल्यार टिल देन बाय टेक केअर लव यू ऑल